मोगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागता आयच्या पयल्या वचपांत जो आपोस्तल परत आमकां मोगा विशा सांगून आसा. देवान आमचो व्हरतो मोग केला आपल्या एकल्या पुता ताणें आमचो सोडूनदार जावन ह्या संवसारी पाठयला. देवाक आमी पळोवंक ना वा आमच्या दोळ्यांनी ताका आमी पळोवंक शकना, पूण मोग आमी केल्या वेळार ती आमच्या सांगाता जियेता आनी आमी ते सांगाता जियेले बरी जाता. देवान आमकां तसो आत्मो आमचे भितर गायला. हो आत्मो आमकां देवाचो आनी पेलेचो मोग करूंक आमकां प्रेरण दिता. अशें आमी मोगान जियेल्या वेळार ती आमचे सांगाता आनी आमी ते सांगाता जियेले बरी जाता. देखून आमचें जिवीत आमी मोगाचेर बांदून हाडूंक जाय म्हणून आमकां जो आपोस्तल हो संदेश पाठोवन आसा. तशें आयच्या बांजलांत आमी पळयलें जेजून उंड्याची आश्चर्या केल्या उपरांत लोकां तो घरा धाडटा आनी आपल्या आपोस्तल्या मच्छीवार चडोवन येवन बेसादाक वच म्हणटा आनी आपूण मागणें करून दोंगरार येता. आतां रात जाता आनी आपोस्तलांचो मच्छो दर्यांत पैणकन आसा. वारें वदळ उरता आनी वारें वदळ कठीण असलें देखून विरोध असलें देखून तांच्यो मच्छो मुखार वचना. आनी आतां जेजू कळी जाता आपल्या आपोस्तल कश्टांत आसात म्हणून मागण्या वयल्या उठून तो तांकां बचाव करून दर्या सरशी येता. उदकाचेर चलून थंयसरची वचूंक लागता. उदकाचेर चलनेच्या व्यक्ती पळोवन येवन आपोस्तल भियेतात, कंगाल जातात, भूत म्हूण चिंतात. जवळ जेजू तांकां सांगता भियेनाकात हांव सुतो. आनी तांच्या मच्छव्यार तो चडल्या वेळार सगळें शांत जाता. तर आज जेजू ह्या घडीता वरवीं आमकां सांगून आसा की जेजू सदांच आमच्या खातीर मागता, सदांच आमचे तो नदर घालून आसा. आमी कश्टांत आसतना आमचे सरचेर तो येता आमकां बचाव करूंक. तशेंच आमी ह्या संवसारांत जियेत आसतना थोडे फावटी कश्ट येता, वारें वादळ येता, पिडा शिडा येता. त्या वेळार आमी भिवूं नजो, कंगाल जावं नजो. कश्ट समस्या आयल्या वेळार जेजू आमकां सांगता आसा म्हणून आमी पातयेवंक जाय. पूण जायते फावटी जेजू आमकां सांगता आसा म्हण पातयेवंक आमी फाटीं सरता. आमची नदर संवसाराचेर उरता, देवचाराचेर, भुताचेर, पितीसपणाचेरच आमची नदर आसता. असलें चिंताप आमी कांवडोवन घेवन आमी कश्टांत आसतना जेजू आमकां सांगता आसा आनी आमकां तो राखूंक येता म्हणलो भरवसो आमी ताचेर दवरूंक जाय. वय उदकाचेर मनशा लागीं चलूंक जायना, देवान मात्र असलें अद्भुतां करियेत. त्या देखून जेजू उदकाचेर चलून येवन आपल्या आपोस्तलांक कळीत करता की आपूण खरोच देव जावन आसा, देवाचो पूत जावन आसा म्हणून तो प्रगटून आसा. तशेंच जेजू तांच्या मच्छीवार चडल्या वेळार सगळें शांत जाता. त्या देखून आमच्या जिवितांत, आमच्या कुटुंबांत सदांच आमी जेजू घेवंक जाय. जेजू आमकां सांगता घेवन आमी जियेल्यार कसले कश्ट अनवरां आयल्यार, वारें वदळ आयल्यार तो थांबयता आनी आमचें जिवीत तो सुपळ करता आनी सुरक्षीत करता. अशें जेजू आमकां सांगता घेवन ह्या संवसारांत आमी जियोंक जाय. त्या वेळार कसले कश्ट येवचे नात, आयल्यार सगळे कश्ट तोच परिहार करता आनी आमचें जिवीत तो सुपळ करता, सुरक्षीत करता. असलो बरवसो आज जेजू आमकां ह्या बांजलांत दिवन आसा.